त्यांची केस असली आणि त्याचे कितें जालें आनी कितें कंडिशन्स कोर्टान घातले. एक म्हणजे हे जे पिटिशन फायल केल्लें थोड्या लोकांनी ते पिटिशन हायकोर्टान डिसमीस केलें. त्या लोकांचें म्हणणें अशें आशिल्लें की हो जो रूल गव्हर्मेंटान केला तो सामको हरिडली केला, गडबडीन केला आनी लोकांचें कितें आसा तें म्हणणें आयकून घेनासतना केला. त्या विशयाचेर आमी कोर्टाक म्हायती दिली की हो जो विशय आसा हो आतांच्यान न्ही, सादारणसो सप्टेंबरांतल्यान इशू आसा. त्या विशयाच्यो कितल्योश्योच मिटींग तालुका लेवलाचेर सरकारान घेतल्यो. पेरंट्स असोसिएशन जावं टिचर्स हांच्या बरोबर खुबशें इंटरेक्शन जालां आनी ते कमिटीन सगळे इशू कन्सिडर करून हो इशू फायनलायज केल्लो आसा. आतां मेन कारण जें आसा हो आमकां जे एकाडेमीक इयर जे अशें स्टार्ट करचें पडलें आनी दीस जे वाडोवचे पडले मातशे, ताका कारण अशें आसा की नव्या एज्युकेशन पॉलिसीच्या प्रमाणे वर्सांतल्यान 1200 इन्स्ट्रक्शनल अवर्स हे कंप्लीट जावपाक जाय. ते जर कंप्लीट जातलो समज जाल्यार आमकां हे दीस वाडोवचे पडटले. फाटल्या वर्सा कितें जाल्लें, आमचे जे इन्स्ट्रक्शनल अवर्स आशिल्ले ते 1045 आशिल्ले. सो सादारणशे 150 इन्स्ट्रक्शनल अवर्स कमी पडटले आमकां. हाका लागून हे आमकां दीस वाडोवचे पडले. हें मुख्य कारण आसा हे चेंजीस जावपाक. हे आमी कोर्टाच्या निदर्शनाक हाडून दिले. ताच्या उपरांत कोर्टान हाच्या विशयीची सॅटिस्फॅक्शन एक्सप्रेस केलें आनी हो ग्रावंड तांचो भायर मारलो. दुसरो ग्रावंड तांचो असो आशिल्लो की ही जी इशू आशिल्लो तो कॅबिनेटाक वचपाक जाय आशिल्लो. तोय विशय आमी कॉन्स्टिट्युशनच्या आधारे आनी आमचे जे रुल्स ऑफ बिजनस आसा ताच्या आधारे आमी दाखोवन दिले हो इशू आसा तो फक्त मिनिस्टरा कडेन वचपाचो, हो कॅबिनेटा कडेन वचपाचो ना. त्या ग्रावंडाचेरूय सुद्दां हायकोर्टान तांची केस हो जो ग्रावंड आसा तो रिजेक्ट केलो आनी म्हणलें की गव्हर्मेंटान सारके कायद्या प्रमाणे आनी घटने प्रमाणे केला. हो दुसरो विशय जालो. तिसरो इशू आशिल्लो तांचो की इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, गरमी जाता भुरग्यांक. तर आमी कोर्टाक दाखोवन दिलें की बाकीची CBSEची स्कुलां आसा जावं बाकीच्या बोर्डाची जी स्कुलां आसा गोंयांत ती एप्रील मेरेन काम करता आनी ती जी स्कुलां आसा ती देड मेरेन स्कुलां चलयता. वेरेज आमच्यो 11:30 मेरेन स्कुलां बंद जातली आनी अजून मेरेन कसलीच कंप्लेंट येवना त्या स्टुडंटांची जावं त्या स्कुलांची जावं त्या पेरंट्साची कसलीच अजून मेरेन कंप्लेंट येवना. इतलीं वर्सां तांची ती स्कुलां चालूसा. हो विशय आमी कोर्टा कडेन मांडलो आनी कोर्टान तो आमचो विशय ग्राह्य धरलो आनी तोय ग्रावंड ताचो रिजेक्ट केलो. बाकीचे तांणी थोडे अशे इशू केल्ले की भुरग्यांनी थोडे प्लॅनिंग केल्लें ह्यो क्लासीस घेवपाच्यो त्यो क्लासीस घेवपाच्यो. आमचें अशें म्हणणें आशिल्लें की एक्चुअली हे जे ओपोज करपी लोक आसा पळय न्ही, हे कोण एक्स्ट्रा कॅरिक्युलर लायक खंयच्यो क्लासी घेता, समर कॅम्प्स घेता, हे जे लोक आसा पळय मे म्हयन्यान घेता हांच्या तर्फे हे सगळीं ऑब्जेक्शनां आयिल्लीं आसा आनी तांचे कार्यक्रम तांचे जे फायनान्शियल इंट्रस्ट आसा ते एफेक्ट जाल्या म्हणून ही पिटिशनां. आनी ही पिटिशनां आसा ती स्टुडंटाच्या इंट्रस्टान न्हय. कारण जर आमकां स्टुडंटांचो इंट्रस्ट पळोवपाचो आसा जाल्यार फुडली आमची तांकां भवितव्य पळोवपाचें आसा. ती स्टुडंट्स आमची जी आसा पळय ती बाकीच्या बोर्डा बरोबर कॉम्पीट करूं शकता काय ना, बाकीच्या राज्यांतल्या स्टुडंटा बरोबर आमी कॉम्पीट करपाक जातले काय ना, हो विचार करून हे नवे रूल आनी ही नवी स्कीम आनी नवी पॉलिसी जाल्ली आसा. सो अशें हे बारीक बारीक ज्यो गोश्टी आसा की कोणाक तरी खंयचो तरी कोण कॅम्प ऑर्गनायज करता आनी ह्यो ज्यो गोश्टी आसा पळय हाका लागून आमच्या भुरग्यांक आमी फाटीं ओडपाचें ना असो विशय धरून सरकारान हो डिसिजन घेतलेलो आसा. आनी हो जो डिसिजन आसा तो स्टुडंट्स कम्युनिटी विद्यार्थ्यांच्या इंट्रस्टान घेतिल्लो आसा. जेन्ना आमी नवें कितें गोश्ट सुरू करता तेन्ना सदांच आमकां मातशें एक तरेची रिलक्टन्स आसता, ती आसा लोकांच्या मनान. पण जर हे पॉलिसी आनी हे जे एकाडेमीक इयर जर समज जर बाकीच्या स्कुलांनी जावं शकता, CBSE बोर्डाच्या स्कुलांनी जावं शकता, सादारणशी 15,000 स्टुडंट्स गोंयांत आसा ज्यो ह्या CBSE बोर्डाच्या बाकीच्या बोर्डाच्या अंडर जी एफिलिएटेड स्कुलां आसा तातूंत वतात, तांकां कांयच प्रॉब्लेम जायना, तांकां कांय इफेक्ट जायना. जाल्यार आमची भुरगीं बाकीची जी स्कुलाची भुरगीं आसा ती त्या स्टुडंटा बरोबर कॉम्पीट करतली समज जाल्यार ह्या रितीचो हो प्रोग्राम आमकां दवरचो पडटलो आनी त्या प्रमाणे स्कुलाची पॉलिसी आनी एज्युकेशन आमचें त्या रितीन फुडें व्हरचें पडटलें. ह्या कारणाक लागून ही नवी जी पॉलिसी आसा ती सरकारान एडॉप्ट केली आसा. हें आमी कोर्टाक दाखयलें आनी कोर्टान तें आमचें म्हणणें मान्य केलें. थँक्यू सर.